Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog. Guys, it's Friendship Day. So happy Friendship Day to all of you, Lord, all of you guys. See, eyes ne. आता मुगे प्रेयर जालें सगळी जालें आतां ब्रेकफास्ट करूं वयता आनी मागीर हांव घर निवळ करतलें अजून मुगेलें कांय निवळ जालें ना हांव सकाळीं उठून आतां प्रेयर बी केलें आनी हांवें आयज पोत्तून कुळीद उकडलें हेचोय कुळीद हाय उकडून दवरलें उकडून हाजें उदक पितलें ओके आनी मागीर तेजी भाजी करतलें आनी आयचें वेदर दाखयता तुमकां हांव आयचें वेदर ग्लुमी आहा मातशें वत आहा मातशें दमट आहा अशें सो ह्या भाशेन काली बरो अशें आहलोलें आनी मागीर देनपार भरपूर पावस पडलोलो सांजे वखदां मिसा वचपा टायमार सो हे भाशेन आतां हें सगलें आमकां पोत्तून निवळ करता झाडां उदक घालता बॅल्कनी दिता सगळें झाडू मारूं जाय मॉप मारूं जाय तो एशें कोन्न आसत गायज मुगे संडेचो दीस बी संडे आसूं सॅटर्डे घरा आसलें कितें घराचें काम क्लिनींग रांदपाचें जेवपाचें आनी कोणू फ्रेंड्सां कोण सीक आहाय कितें आहा तेंकां मागीर फोन करपाचें कोणा ज्यो म्हाका कोण नाय सुबेज अशी पण थोडीशी कन्सर्न आहाय तेंकां फोन करून हें कोत्ता खबर बी घेता हे भाशेन आयज दीस भाजी हाडूं वयच्या मन जाता जायना आयज वचूं काय नेक्स्ट वीक वचूं खबर ना सो गायज हेंचो आतां हांवें हें करपा न्ही डोसा आनी हें करूं उत्तपा करपा हेचो हांवें तांदूळ भिजयल्याय हे काळे आहा न्ही ते मेथी हाय आनी 3 ग्लास तांदूळ हाय जाल्यार 1 ग्लास उडदां दाळ घायल्या आनी थोडेशे मुठभो होव घायले ते धोयेले आनी थोडीशी मेथी कोण उडयले लायक हाफ टीस्पून अशें ते गोल्डन कलर येवपाक सो आतां हांवें भिजयल्ली तेंकां हांव सांजे वांट्टलें आनी रातभर फॉर्मेंटिंगा दवरतलें लास्ट टायम दाखयलो त्या भाशेन मागीर ते एक पाट पीठ केलें न्ही गायज ते मागीर एक सुमन गो मागीर नो प्रॉब्लम तूं उत्तपा कर डोसा कर भाजी आसल्यार नासल्यार एक चटणी करून दवरपाचें अशें करून हांव मुगेलें अरेंजमेंट कोत्ता गायज आनी सगळी भाजी कांय ना कॅप्सिकम आनी फ्रेंच बीन आहा ती कातून दवरतलें आनी हे कुळीद आतां उकडलें तेजे कुळीदूय मागीर ते कुळीद तो अशें हायना न्हू मागीर तेजी भाजी कोत्ता लास्ट वीकूय दाखयलेली तो टिफिना लायक कामा वचपा न्हू सो आयज संडे दीस आहा न्हू हें सगलें अरेंजमेंट प्रिपरेशन करून रेडी करून दवरता अशें करून तो आजचो दीस वयतलो आतां हांव सान्नी मारूं वयता सान्नी मॉब मान मागीर कुजना वयता सगळी तयारी करपा पीठ बी मोयन दवरपा हालाय तयारी तो फूल विकाचें ओके खंयचे ड्रेस घालपा जाय ते वॉश करून रेडी करून सगळी 5 ड्रेसीस फॉर द वीक हें करून हांव दवरता सगळे भाशेन रेडी तो सांजे हांव खूब लेट येता न्ही कामां सांगता तेजून कांय काम जायना सकाळींचें बेगीन वयता न्हू गायज देखून म्हाका सगळें संडेचें रेडी करूं पडटा तो मुगे हांव खंय वचना गायज खंय भोंवों बी वचना वयतलें एकलें यू सो मुगे हेंच काम चलत आसता गेलें जाल्यार हांव बाजारां बी वयता कितें भाजी बी हाडपा तो आतां वत येता दमट येता सांगोन जायना पूण चोया कितें जाता तें आतां हांव सद्या सान्नी मारूं वयता ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज इंचो आतां ही भिकणां आहाय न्ही ती भाजलें केन्ना साबुदाना खिचडी केन्ना स्टफींग करता न्हू तितून मसाल्यान घालपा बऱ्या पडटाय भाजून आतां हांव हेजो हें करतलें मिन्स ते कूट म्हणटाय शेंगदाणा कूट म्हणटाय हिंगा मिन्स क्रश करून मातशें पावडर करून दवरतलें धब्यान मागीर ते रेडी ते रांदपा न्हू प्रॉब्लम जायना गायज सो आतां हांव हेका सोलून तेंकां हे भाशेन सोलून तेंचो आतां मिक्सरान पावडर करतलें ओके हिंग कोथमिरी दवरल्या आयज कोथमीर पुदिना चटणी करतलें कित्याक हांवें तुमकां सकाळीं दाखयलोच हेचो तांदूळ भिजयले ते हेचो मिक्सर रेडी दवरला दोबोय रेडी दवरला तितून हांवें फॉर्मेंटींग हें सांजे करता हांव आनी आतां सद्या हांव जेयतां जेन हांकां हांव आतां सोलितां सोलून मागीर ड्राय पावडर करून दवरतलें आनी मागीर कोथमिरी चटणी तुमकां हांवें दाखयलो आहा पयलीं गायज हेजी डोसा चटणी कितको कोताय ती डोसा बारबो खावपाक ची चटणी आनी हें हाडून हांगा कुटकोन बॉटलींग घालून फ्रिजीन दवरतलें जाय ताका यूज करपाक आनी मागीर हेंचें संडे ह्या भाशेन काम हेंचें पुदिनाय धुयलें फ्रिजीन सुकताय मागीर आतां तेंकां धुयन आतां सुकयन तेजो सॉरी तेजें आतां सुकयन बी दवरला न्ही आनी तुमकां फ्रेश पुदिना जाय जाल्यार हे भाशेन सुकयन पावडर करून दवरूं जाता आनी यूज करूंक मेळटा प्याव आमगे सदां भाशेन आर्या दवरता गायज म्हाका गोंट्या तचका लागला आतां हांव जेच्या वयता ओके स्टे ट्यून गायज
हे गाईज, गुड इवनिंग, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. गाईज, हांवें सकाळीं तुमकां दाखयलोच बेश्टें इंट्रोडक्शन केलोलें, आयज कांय करपा ना म्हूण. पूण आयज न्ही गायज, दनपार आमगे फ्रेंडागे फोन येयली न्ही, ती रिलायन्स मार्टा वयताली तांदूळ बी हाडपा. ती कारान वयताय न्ही गायज, हांव तो चलोन घेवन येता न्हू उबारून, वजन पडटा. मागीर हांवें तांकां सांगिल्लें हांवूय येता म्हूण. मागीर हांव तेंचे बरोबर वचपा न्हेसोलें आनी आमी रिलायन्सान गेली गायज. हांवें तांदूळ घेयले आनी गंव घेयले आनी थोडेशे सोया तें घेयलें आनी हे स्वीट कॉर्न घेयले. आतां हांवें तेंची वयली साल काडले. आतां हे भाशेन तांकां हांव काडटां सगलें आनी मागीर फ्रिजरान घायन हांव तांकां फ्रिजरान दवरतां. जेन्ना गरज पडटा न्हू तेन्ना हांव तांकां मागीर यूज कोत्ता गायज. आनी सांगपा म्हळ्यार हें गायज, आमी रिलायन्सान गेलीं आनी हांव तेला सेक्शनाक गेलें, तेल घेवपा वयतालें, रांदपा तेल. तो थिंगा म्हाका खबर ना गायज, हांव तेला अशें करून पाकिटां हात घाल वयतालें, अशें करून तकलेन हॉर्सान पडलें आनी बरें मार लागलो. आख्खी तकली सुजोवली आनी दुखोत म्हाका. आनी हे दाय हाटीच्यान पांयांकूय लागला, दिमे लागला, हिंगा हाती लागला, हात सुजला. आतां हांव दनपार गेलो आमी. दनपारसान आतां हांव आयस पॅक लायता, पूण सगळीं दुखोता, हें बी सगळें सुजोलां. तूं म्हणटली कितें कंप्लेन कोत्ता. आयज हांव बरें हॅप्पी आहलोलें गायज, पूण इतू हॉर्सान निसरोन पडलें. तेंगे ते एसी आवटलेट आहा न्हू, ते एसी उदक पट म्हूण तेणें बकीट दवरलेली. ते बकिटांसान तें उदक मस्त भायर उसोयन पडलोलें आनी म्हाका कितें खबर. अशें करून तेंगे कावंटर आहलो, ते कावंटराक अशें यू टर्न आहलोलें. तान यू टर्ना कडेन तें उदक गळटा मुसता. म्हाका दिसती पडोना, कित्याक तें यू टर्नाचें आहलोलें न्हू. तरी हांव अशें करून थिंग अशें करून यू टर्न करपाक ढाम को पडलें. आख्खें लेफ्ट सायड सगळी तकली आनी हें सगळी उसळटा. आतां म्हगे फ्रेंडान फोन केलोलो, तो सांगतालो डॉक्टरा धाडू गा मू घरा कडेन. हांवें म्हणलें ना धाडनाका, आतां हांवें आयस पॅक लायलां, रातयांचो आतां आंगूय गरम जालां, जोर येयले सो, कित्याक तें दुखीन जोर येतलो न्ही गायज. म्हणून आतां हांव सोफाचेर अशें बसोन हेंचो म्हगे काम करता. एकलें आहा, कितें कोत्तलें, काम तो करूंक पडटा न्ही गायज. आतां हांव म्हणल्यार आयजान तुमकां कितें दाखोवपाकूय मेळना. चिंतलोलें दाखयतो म्हूण तेणें अलावड केल्या, पूण दाखोवपाकूय मेळना गायज. आयज म्हजे बारबर हे भाशेन जालें गायज. संडे आहा आनी आतां हांव घरांकू बसोन आहा, मिन्स येयन. आतां हांवें तें सामान हाडलो तें थिंगा दवरलें मेजारी आनी कितें कोत्तलें. आनी आतां म्हणलें हें पिड्यार जातलें न्हू म्हणून बसले कडेन हांव तांकां आतां सोलूंक बसोलां. आतां तें सगळीं कॉर्न काडून फ्रिजींक घातां, हांकां स्टोर कोत्ता कंटेनरांक घायन. हे भाशेन हांची कंटेनरां हाय न्हू, हे कंटेनरांक घायन हांव तांकां फ्रीज कोत्ता. आनी जायते दोना मागीर ते काडून तुका यूज करूं मेळटाय. स्वीट कॉर्न कित्याक सुपा घाल्याय या पुलावा घाल्याय अशें करून. आतां सीजन आहा न्ही कॉर्नाचें, देखून हांव आतां फ्रेश आहाय, 10 रुपयांनी एक आहा. थिंगा रिलायन्स मॉलान गेलो न्ही आमी. मागीर तेणें हाडून ती हिंगा रावताय, हांव सी बिल्डिंगां रावता, ती जी बिल्डिंगां रावताय. मागीर सकला पार्किंगा लिफ्टाको पासून तेणें सोडलें. मागीर हांव वयर येयल गायज. मागीर वयर येवन आतां अशें करून हांव पूण सगलें आंग दुखोत, सगळी बॉडी पेन जाता आनी हेंचो हिंग सुजोलां हे कडेन आनी हे सायडीन आख्खे तकली मदेंय दुखोत गायज. तो गायज आयज कांय ना दाखोवपा. आनी आयज वेदरूच अशें करून ग्लुमी आहा. ओके गायज, सो गायज आयज अशें कितें आहा, तरी आयज कांय दाखोवपा मेळना. हेंचो घरांकू बसोन आहा आतां ह्या भाशेन, नाल्यार कितें ना कितें करीत रावता. काल हांवें जायत काम केलें गायज, पूण तरी पसून कितें ना कितें फॅन पुसपा उरलो आहाय. ते मागीर वयर चोडोन लॅडराचेर चोडोन करूं आतां जावपा ना. आतां आनी एक सुमान रावचें पडटलें. एक सुमान मातशें पावस उणी जालें म्हणटरी मागीर कोत्तलें. आनी आतां हें जाल्यार साम बॉडी पेन जाता. तो गायज स्टे ट्यून टील नेक्स्ट व्लॉग. हे व्लॉग आनी ना, हे धाकटेसो विडियो सकाळच्यान. आयज कांय दाखोवपा मेळना, भायलें कांय दाखोवपा मेळना. तो घरांकू आहा हेंचो ह्या भाशेन. हेंचें म्हगे सगळें काम तोडटा अशें करून आहा थोडें लावपाचें उरलोलें. तो आतां हांव म्हगे बॅग बी रेडी करून जाय हालो वचपाक कामाक. तो गायज आतां म्हाका जायना, हांव अशें आहा सोफाचेरूय अशें करून आहा, पांय लांब करून बसोलां आनी हे कॉर्न हें कोत्ता आनी हांकां फ्रिजींक घाता. सो गायज, सी यू दे अंटील नेक्स्ट व्लॉग. तुमकां अशें लागोलें तें सांगाय. बरें लागलें जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. आनी म्हजे पासत प्रेयर कराय गायज. म्हजी तकली खूब दुखोता. आतां तें पडलें न्ही आनी हांव भिलेंय बी खूब. म्हगे हात पांय कडकडोवपा लागले. पडटरी बरो करून पडोन उरलें हांव. मागीर थिंग जेन्स आहलोले, मागीर तेंगे ते लेडीज स्टाफा आपयले उबारपा.
कित्याक म्हाका उठोंकूच जायना जालें इतू हॉर्सान लागलें आनी म्हज्या हातीन कितें सामान आहलो तेंय पडलें मागीर घाराको इतू उगडास येयलो अरे हांवें मूग बी घेयलोलें हूंय गेल गा म्हूण पण थिंगा उरली तेच जालें सो गायज थँक यू फॉर वॉचिंग स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज आनी तुमी केअर घेयाय ओके हांव प्रिकॉशन घेता पूण तें जावपा आहा तें जाता न्हू गायज घडलें आतां कितें करया आं प्रे फॉर मी थँक यू गायज सी यू बाय गायज बाय बाय